मोगचनो आ सकले अंग वेगी येवनो सगळे मांडूनो जाता जाताना बेंगलोर तावन एका भावान म्हाका फोन केलो आनी म्हळे फादर तुमकां म्हजी वळख आसा हांव धावेन शिकताना तुमीच म्हाका दोतोन शिकयल्ली तर म्हजे एक तेसांव आसा फादर तुमी मागास जाय म्हणालो म्हज्या भयणीच्या दुवेक एका बरे आसल्या लागीं खरार जाल्ले परवां 31 तारखेर ताका काजार आसले आनी काजाराची थायराय भरान चलतली आनी व्हंकलेक साडो आनी कितें भांगर काडूंक तो मंगलोर तावन कोडियाल तावन बेंगलोर येताना हासान पावताना बसाक ताणें सोलोवचें तें खार आपटोन तो मार्गार थंयस अंतरलो फादर 31 तारखेर काजाराची तारीख आसली आनी व्हंकलांनी नवरो तयार आसली आनी सगळे ती तयार करून राखोन आसली आनी पोरच्या पोर जाल्ले घडीत हे हासना लागीं तो कितें जाता एका अवघडा बली जाता आनी वाटेर अंतरता देखून ते चेडू त्या चेडवाच्या घरची कालुबुलू जाल्यान फादर तांकां तुमकां येवन मेळोवंक जाय फादर म्हणालो तशें म्हणटा 2 दिसां पयलीं हांव पेपर वाचताना भाव भयणीनो हांव वळखोसो एकलो उद्यमी 7 वर्सां साबार पुटे हांव ताका मेळ्ळां दुबईंत व्हडले बिजनेस करनासलो भाव आनी प्राय ताची काळी पोन्नास आनी 8 वर्सां कालच्या पेपरां हांवें पळयता जाल्यार ताका काळीज रावन हार्ट अटॅक जावन तो अंतरलो 50 आनी 8 वर्सांच्या प्रायर फाटल्या दिसांनी आमी आयकलें तें घडीत आमच्याच त्या गांवच्या भयणीचें जाल्लें थंय युके इंग्लंडांत आपणाक जालो अपमान सोसूंक जायनासतना त्या भयणीन कितें केलें संवसाराक ती अंतरली भावां भयणीनो आज मोर्न आनी झडटी ह्यो दोनी संगती हांव तुमचे मुखार दवरतां थोड्या म्हयन्या पयले एका आवयन तिच्या व्हडल्या पुताक म्हणजे शापोवन हाडले तो 10वेन शिकतलो आनी ताजो धाकटो भाव आसलो तो 5वेन शिकतलो आनी व्हडलो भाऊ धाकट्या भावाक म्हणटा हांव मोर आणणार रे तूं मरताय म्हणालो खंय हांव मोर आणा पूण तूं मरताय रे म्हणालो खंय धाकट्या भावाक मात्र आनी आवय म्हणटा हो व्हडलो भाव तशें म्हळ्यार कोणाच्या मोर्ना वचून भियेता मोर्न पळोवन भियेता सिमिस्त्रे वचून भियेता मात्र आनी ही गरजेंत मोर्नाची खबर काडल्यार भियेता पूण आपल्या धाकट्या भावाक म्हणटा खंय हांव मोरना रे तूं मोरताय म्हणटा भाव भयणीनो मोर्न हे घडी चिंतून पळया तूं काय आसा म्हाकाय आसा मनीस जाल्यार हर एकल्याक आसा आनी हर एक दिसा एक करता तो मेलो तो गेलो ताणें प्राण सोडलो न्ही गी आनी जीवघात केलो ताका जिवशी मारलो तो बुडोवन मेलो आनी कोणाक कितें जीवदार साबोवन मेलो आनी कोण गी आस्पत्रेंत बाळतेर कोणाचेर मेली साबार मोर्ना विशयांत आमी आयकलां न्ही पूण थोड्यांनी सांगचें आसा दुबळो मेल्यार तो मेलो म्हणटात खंय ग्रेस्त मनीस मेल्यार तो अंतरलो म्हणटात आनी खंय पाद्री खंय मेल्यार तो देवाधीन जालो म्हणटात आनी खंय बिस्प मेल्यार तो सर्गा गेलो म्हणटात हे म्हणचे मात्र हे म्हणचे मात्र म्हणशांनी दुबळो मेलो ग्रेसोन तरलो पाद्री देवाधीन जालो म्हणून पूण आज देवा ते उतार तुका आनी म्हाका कितें सांगता चीत देवन आयका भावा भयणीनो किर्तन 40:9 किर्तन 40:9 आनी 7, 10 आनी 11 आनी उपरांत 17 कितें म्हणटा आयका किर्तन 40:9 7, 10 आनी 11 आनी उपरांत 17 कितें म्हणटा इकडे आयका कित्याक पळय पळय शाणे मनीस शाणो शाणो जाणटो जानवायन बरलोलो बरो मनीस मरता तशेंच पिसो आनी मूर्ख पिसोय मनीस मरता मूर्ख मनीस मरता नासतात आनी नासतात आपली ग्रेस्त काय दुसऱ्यांक सोडून वेतात आनी ग्रेस्त मनीस मरता तांची ग्रेस्त काय ते दुसऱ्यांक सोडून वेतात
आनी आपली नावा तांणी गांवांक दिल्यांत जाल्यार तांची नांवां दिल्यांत रस्त्याक तांची नांवां दिल्यांत गांवांक तांची नांवां दिल्यांत परमेश्वरान म्हाका थंय एका घरा वचूंक आसलें आनी तांणी म्हळें फादर आमच्या घराच्या मार्गाक नांव दिलां मदर तेरेझा रस्ते म्हणून थंय येताना मदर तेरेझा रस्ते ना थंय कांड बोर्ड सकला दवरला मागीर दुसऱ्या कडेन विचारन त्या रस्त्यान गेलो बित्तुलाक त्या घरांक दोन घरांक भेट दिवं शहरांक तांची नांव दितात रस्त्यांक तांचे नांव दितात पूण तांचे फोंड तांचे फोंड तांचे सासनीक घर तांचे सासनीक घर तांचे बिडार तांचे बिडार ससनाच्या ससनाक ससनाच्या ससनाक तांचे फोंड तांचे सासनीक बिडार आनी सतरावी ओळ कितें म्हणटा तो मरताना कांयच वर्सो एकदम भावा म्हयन्यान हांगा आसलो तूं आनी हांव हर एकलो मनीस हांव आनी तूं आमी मरताना आमी खंयच वरिना ताचे वैभव ताचे फाटल्यान तुजो वैभव तुजी ग्रेस्तकाय तुजे नांव तुजी पदवी तुजी जनवाय तुजो अहंकार तुजो गर्व तुजी प्राय तुजी बाडाय तुजे सांगता पोंडांत देंवची ना आज आमकां समजोवचे ना आज हांगा पसून आमी चिंता तो मेला ताजे नांव पेपरार आयलां ती मेल्यांत तांकां पोंडान दवरल्यांत पूण एक दीस तुका आनी म्हाका ती घडी येतली तो दीस येतलो आनी ते धाडा ती घडी तो वेळ तो दीस येताना हांगा आसले आमी आमकां कळचें ना आनी त्या घडये निमान घडये निमानो श्वास जाताना तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें त्या दाळा तुका चिंतूंक त्या दाळा तुका कांय तयार करूंक कांय अवकाश मेळचो ना पूण तुका समजतलें त्या घडये तुवें आनी हांवें म्हणाजय अदेवस तुका ह्या संसारा अदेवस तुका मुजा घरा सिकवेर आविल्ला इन्नू इल्ला अदेव सुका कारबारा पळया न्ही जरीचें कारबार पळया कोण जरी लोक तुका वळखून सोना अदेव सुका दळबारा आदेवस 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 म्हळ्यार आदेवस म्हळ्यार आनी वोस आदेवस म्हळ्यार आदेश म्हळ्यार बाय बाय न्ही बाय बाय तुज्या मांवाक येताना गुड बाय देखून तो दीस येतलो भावां भयणीनो ती घडी येतली हांगासर हर एक तो हर एकल्याक तो दीस येतलो ती घडी येतली पूण केदाळ येतली आमी न्हे नांव मोर्न म्हणलें तुका आनी म्हाका आमकां सुखचें ना मातेवाच्या वांजलांत आमी वाचता अवसर 26 आनी ओळ 30 आनी स आमकां पयलेच देवाचे उतार जागृत करता आनी म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 24:36 पूण तो दीस पूण तो दीस आनी ती घडी आनी ती घडी केदाळा येतली केदाळा येतली हे बापाक एकल्याक सर्गीच्या बापाक देवाक एकल्याक शिवाय कोणाकच सर्गीच्या दूतांक कोणाकच ते सर्गीच्या दूतांक जावं वा पुताक लेगून वा जेजूक देवाच्या पुताक लेगून कळीत ना कळीत ना देखून मोर्नासो दीस मोर्नाची घडी मोर्नासो वेळ निश्चय केला सर्गींच्या बापान देवान कोण आतावन पळय तुवें तो जीव श्वास प्राण जोडलाय ताणेंच तो इतलो काळ इतले दीस आसा जय उरा जय म्हणून तो तुज्या कुडींत तो निश्चय केला देखून तूं किर्तन 130 आनी 9:16 ओळ आमकां सांगता सक्कर तुजे दीस मेदल्यात देखून दाखतरांनी एक दीस तुका सट दिवंक जायना खंयचोय दाखतर दिवंक सोक्सो ना आयका किर्तन 130 आनी 9 आनी ओळ 16 कितें म्हणटा आकारावीन आसलेल्या म्हाका तुज्या दोळ्यांनी देखलो आनी सगळे म्हजे दीस सगळे म्हजे दीस तुझ्या पुस्तकांत तुझ्या पुस्तकांत बरोवन आसले बरोवन आसात भावां भयणीनो हांगा आसल्या हर एकल्याचे दीस तुमच्या तुमच्या जिविताचे दीस ताच्या पुस्तकांत बरोवन आसात देखून दाखते तुका एक दीस सडी दिवंक सकाळना एक दीस तुजो उणो करूंक सकाळना हांव एक दीस मागीर मरचो ना हांव एक दीस पयले मरचो ना एक दीस कित्याक एक मिनीट एक सेकंड सयत ताणें निश्चय केल्ल्या घडयेंत आमी मरतेल्या हांव
मोरान म्हणले तुकाने म्हाका आमकां सुखाना. देखून तुवें मोरान म्हणले खंय धांवन आयले, देवान तुका आनी म्हाका आमकां रस्ताना मोरोंक रचला. सांगा, देवान तुका आनी म्हाका आमकां रस्ताना मोरोंक रचला गी ना, जियोंक रचल्ले. देखून जियोंक रचताना ताणें आमकां एक आमकां जागृतकाय दिल्ली. आमी वाचतांव, देवान तुका रचताना तुका एक ताणें उपादेश दिलो, तुका एक ताणें आज्ञा दिली, तूं जर तर हांवें सांगिल्ल्या बरी जी करताय तूं जियेताय, जर तर म्हज्या उतराक तूं विरोध वेताय तूं मरताय म्हणून पयलें सांगिल्लें कोणाक आयका. जेनेसीस चॅप्टर 2:17, उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 2:17 कितें म्हणटा आयका. जेनेसीस चॅप्टर 2:17, पूण बऱ्या वायटाची समजणी दिता त्या रुखाचें फळ मात्र. बरें कितें वायट कितें म्हणलें समजणी दिता त्या रुखाचें फळ मात्र. फळ मात्र तुवें खावंक नजो. तुवें खावंक नजो. तें केल्ल्या दिसा. तें केल्ल्या दिसा तूं खरेंच मरतलो. खरेंच मरतलो. खरेंच मरतलो. देवान सांगला तूं मरतले म्हण. कितें जाला, बरें रुखाचें बरें आनी वायट कितें म्हणलें सांगच्या दाखोवच्या त्या रुखाचें फळ तूं आनी हांव आमी खाताना आमी मरतले. हांव पूण आनी एकलो आसा तुका आनी म्हाका आमकां सांगता तुमी मरणांत. देखून आज आमकां मरणाची कोणाक कांयच कंती ना, फिकिरी ना, ते आमच्या मोतीक येवंक येना. कित्याक तुजो मांव आसा आनी म्हणटा तूं मरणाय. अवस्वर 3:5 कितें म्हणटा आयका, तुजो दुस्मान देवाचो दुस्मान तूं मरणाय देखून खा, तूं मरणाय देखून पिये, तूं मरणाय देखून मजा मार, तूं मरणाय देखून संवसारांत सदां काळ जियेता म्हणल्यार बरी तुजें रास कर म्हणून तुजो मांव कशें तुका पळय हें सांगता आयका. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 3:5. पूण बागेच्या मोदेगात आसा त्या रुखाच्या फळा विशीं देवान आमकां सांगला. येव सांगता सैतानाक, देवान आमकां सांगला त्या रुखाचें फळ खावं नजो. बरें कितें वायट कितें म्हणलें जाणवाय दिवच्या त्या रुखाचें फळ आमी खावं नजो, केल्यार आमी मरतले हांव म्हणून देवान सांगला म्हणून येव सैताना कडेन सांगताना कितें म्हणटा सैतान आयका. ती तुम्ही खावंक नजो. ती तुम्ही खावंक नजो. मात्र न्ही ती आपडूंक लेगूंक नजो. आपडूंक तुम्ही लेगूंक नजो. तशें केल्यार तुम्ही मरतल्यात. पळया न्ही देवान सांगला तुम्ही तशें केल्यार तुम्ही मरतल्यात म्हणून येव सोरपाक सांगताना मुखार सोरप कितें म्हणटा आयका. तेदना सोरपान स्त्री एक म्हळे. तेदना सोरपान स्त्री एक म्हळे ना तुम्ही मोरची ना. ना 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 तुम्ही मोरची नात. कोण म्हणटा तुम्ही मोरची नात म्हणून. आज तुमच्या मोतीन कोण घालता तुम्ही मरणांत खाया, तुम्ही मरणांत जेया, तुम्ही मरणांत राज करा, तुम्ही मरणांत पुंजया, तुम्ही मरणांत तुमचे राज बांधा, तुम्ही मरणांत तुमचे बिझनेस सुरू करा. हांवें सुरू तर दाखले दिले नेंगी पूण कितलो काळ, कितलो काळ तुझ्या बिझनेसांत वयर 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 येताना तुका तरणीन तो पोंड कोणून दवरता आनी म्हणटा वस थंय बस. ग्रेस्त मनीसय मरतलो, शाणोय मरतलो, मुर्की मरतलो, पिसोय मरतलो, आनी दुबळोय मरतलो, ग्रेस्त मरतलो, पाद्री मरतलो आनी ताज्या व्हडलोय मरतलो. देव सर आमकां सांगता मरान हांव. पण देवाचे आमकां सांगता तुमी मरतल्यात. कित्याक बरें कितें वायट केलें कितें म्हणल्यार रुखाचें फळ आमी खावनूच आसा. हांव देखून भाव भयणीन मोरान म्हणलें हरेका मनशाक, मोरान म्हणलें देवान रचलेले हरेका रसनेक आसा. पूण हे मोरान म्हळ्यार कितें म्हणल्यार हांव तुमकां आज गुंडायन सांगून दिता. मोरणा उपरांत कितें राखोवन आसा म्हणल्यार हांव तुमकां दाखोवन दिता. देखून उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 3:1 सांगता मोरान कोणाक आनी कित्याक कित्याचें म्हणलें समजून घेवया. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 3:19 बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 3:19 धरणींतलो तुका काडुल्लो देखून धरणीक तूं पाटी वससर. तुका धरणींत हांव काडला देखून धरणीक तूं पाटी वससर. कपल असो घाम वरोवन तुजें पोट भरतलो. कपल असो घाम वरोवन तूं तुजें पोट भरतलो. वय धूळ तूं. वय धूळ तूं आनी धुळीक तूं पाटी वेतलो. धूळ तूं आनी धुळीक तूं पाटी वेतलो. कोण धूळ न्ही तुजी कूड मात्र. धुळीक तूं पाटी वेतोले तुजी कूड मात्र तूं न्ही. तुजी आनी म्हजी आमची कूड रचल्या धुळींत हांव ह्या माती येता. हांव आमी वाचता
देवान कसो मनशाक रचलो ऐका उत्पत्ति ग्रंथ आवासवर दोन आणि वर्ड सो बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर टू अँड वर्स सिक्स मनशाक देवान रचताना कसो रचलो म्हणले समजल्यार कितें मातयेक वेता कितें पोंडाक वेता म्हणले सारखें समजून घेया. पूण भुईंतली एक जर वयर सरतली आणि सगळी धरण भिजयतली तेदना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेसो सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेसो मनशाक केलो आणि त्याच्या नाकाच्या फुडानी जीवासो श्वास पुंकलो. तू म्हणल्यार कोण तुझी कुडणी गे तू म्हणल्यार तुझी कुडगी तू केदना झालो हांव म्हणलो हांव केदना झालो परत्यान वासातवी वळ तेदना सर्वेस्परान धरणीची माती हाती घेतली तेदना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेसो मनशाक केलो धरणीच्या मातयेसो मनशाक केलो आणि त्याच्या नाकाच्या फुडानी जीवासो श्वास फुंकलो तुझो जीव आयला देवा तावनो तुझी कूड आयल्या मातये तावनो. देखून तो आ दिवस म्हणल्यार म्हज्या त्या सिडींत ते कांतार हांवें काडला मनशाची कूड धरणेची माते घेता ते रूप देवाचे हाते मनशाची कूड धरणेची माती घेता ते रूप देवाचे हाते श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव सारख्यासो श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव सारख्यासो. मातयेतावून आयली कूडू मातयेक वेतली परत्यान वास उत्पत्ती ग्रंथ आवसवर तीन आणि ओळेकनीस धुळीक तू वेतलो म्हणटा देवाची वता जेनेसिस 3:19 धरणींतलो तुका काडल्लो देखून धरणीक तूं पाटी वसस धरणीक तूं पाटी वसस कपलसो घाम वारवण तुजें पोट तूं भरतलो धूळ तूं आणि धुळीक तूं पाटी वेतलो धुळीक तूं पाटी वेतलो मनशाची कूड धूळ माती. पूण आज आमी त्या कुडीची जतन करना सावनेंगी तुझो प्राण तुझो श्वास तुझो जीव मात्र देव सारख्यासो तुझो प्राण तुझो जीव तुझो श्वास तो देवाच्या सारख्यासो. आज तो आमकां राखूंक सांबाळूंक ससनाच्या ससनाक उरोवंक नाका नेंगे. देखून भाव भयणीनो मरण म्हणलें आसा कुडीक तें कोणाकच सुखाना खंयच्याच रचनेक सुकाणा. पूण आज आमी भियेचे त्या कुडीच्या मोरणाक न्ही आमी भियेजय आमच्या आत्म्याच्या मोरणाक. आमी भियेजय आमकां आमचो आत्मो नाश करच्या त्या वैरींक या सक्तेंक. मातेवाच्या वांजेलांत आवस्वर्धा आणि ओळ 20:7-8 मॅथ्यू चॅप्टर 10:26-28 देवाचे उतार सांगता तुझी कूड नाश करतल्याक भिये नाका पूण तुझ्या कुडी सांगता तुझो आत्मो नाश करतल्याक भिये म्हणटा देवाचे उतार ऐका मॅथ्यू 10:26-28 देखून मनशाक भिये नाकात दांपून असा ते सकड उक्ते जातले कितें दांपून असा ते सग खड उकतें जातलें आणि गुपीत असा ते कितें गुपीत असा लिपोवन असा गुटान दवरलां ते सकड परगट जातलें एक पटी एका भयणीन म्हाका सांगलें गुप्ती कितें असा लिप्ती कितें असा सगळें एक दीस उगडापेन जातलें म्हणून गुटान पळय लिपोवन दवरलें गुटान पळय लिपोवन दवर न्हू कोणाकी कळना म्हणटाय ते सकड उगडापेन जातलें आमकां. हांव तुमकां कितें काळोखान सांगता तें तुमी उजवाडान सांगा कितें हांव तुमकां काळोखान सांगता तें तुमी धैर्यान उजवाडान सांगा आनी तुमकां गुटान सांगला तें तुमी पाक्यार तावन गजया कितें गुटान तुमकां कळयलां तें पाक्यार सोडून तुमी गजया कुडीसो जीव काडतल्यांक भिये नाकात कुडीसो जीव काडतल्या म्हणल्यार तुमची कूड नाश करतल्यांक भिये नाकात कित्याक
ते अत्म्यांचो जीव काढूंक सकते ना. आज आणि थोडी भिवकोरी आम्ही आमच्या अत्म्यासो पोस करच्या बदलाक संसाराक भिवन मनशाक भिवन आम्ही कूड नाश करताना जीवगात कन आमचो अत्मोय नाश करता. परच्या पर कन्नडा त्या माध्यमाचेर दाखयलें काही तुमकां क्रिस्तांवांक जीवगात वडलें पाप नेंगी पाताक नेंगी तुमी जीवगात केल्यार तुमचो जीव अत्मोचो नाश करून घेतात नेंगी म्हणून ते आणबावडती भाव त्या माध्यमाचेर क्रिस्तांव भावार्था विशयांत हेरांक वडल्यान सांगून आसात. आनी त्या विशयांत आमी जीवगात केल्ल्यांक वय बरें संभ्राम आनी कितें आचरण आनी पुरुशांव आनी वडले नांव नेंगी भिये नाकात. पोरान सांगलां तुमकां आमी वाचतां लुकाच्या वंजेलांत आवस्वर 16 आनी 21 आनी 22 तावन ग्रेस मनीसी मेलो दुबलो लाजारी मेलो कोणाक कशें वेलो हे घडी ऐका लुकासो वांजेल आवस्वर 16 21 तावन. ग्रेस मनशाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके जाल्यारी खावन आपले पोट भरूंक तो आशेतालो. ताजे उपरांत 22 वळ थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आनी देवदूतानी आनी त्या भिकाऱ्याक त्या दुबल्याक देवदूतानी ताका वर्ण देवदूतानी ताका वर्ण सर्गीच्या जेवणाक आब्रामाच्या कुशीक बसयलो दुबल्याक त्या लाजाराक त्या भिकाऱ्याक देवदूतानी व्हेलो आनी ताका आब्रामाच्या जेवणांत ताका बसयलो. दुबलो मेलो पूण ताका देवदूतानी व्हेलो. ग्रेस्त अंतरलो ताका संभ्रमार पुरुशांवार पोंडांत दवरला. आयका मुखार ग्रेस्त मनीसी मेलो आनी ताका वर्ण पुरलो ताका वेलो पुरुशांवार भेंडार संभ्रमार आनी ताका पुरलो. देखून तूं भाव भयणीनो जावं पुरो संवसारांत तुमी दुबल्या धाकट्यांक बेडशीट गुटलावन घे गोणी गुटलावन घे ताका पुरतात भिये नाका देवदूत ताका व्हरतात. आनी ग्रेस्तांक तुमी बऱ्या संभ्रमार बँडाचेर वचपाचेर आनी लाखां लाखांनी लोक मेल्ल्या मशीक 2 कुटी दूद सड म्हणल्या बरी व्हडल्या व्हडल्या उलोवन ताका पुरतात. सारखें समजून घेया. देखून कुडीक न्ही आत्म्याचें मोल जीवाचें मोल कितलें म्हणलें हांवें आनी तुवें आमी समजून घेचे. देखून सो हांव धाकटो भुरगो आसतना आमच्या घरांत 2 पायनेलां आशिल्लीं. घरच्या दारवट्याच्या उजव्याक आनी दाव्याक 2 पायनेलां आशिल्लीं. म्हाका आतां उडास आसा. एक पायनेल बोरें मोर्न म्हणून आनी एक पायनेल खोटें मोर्न म्हणून सारकें पळोवन सदांय पळोवन म्हज्या दोळ्यांनी पळोवन तें आज पिंतूर म्हज्या खाळजांत रोमलां. आनी बोरें मोर्न कशें दाखयलां मनीस मोर्नाच्या त्या आंतुळणार आसा. ताच्या तोंडार परजळ आसा. ताच्या दोळ्यांत प्रकाश आसा. ताच्या तकलेच्या कुशीन 2 वाती पेटयलेल्यो वाती आसात आनी क्रुसिफिक्स आसा. आनी ताच्या उजव्याक आनी दाव्याक 2 आंज तयार आसात. कित्याक आजो आत्मो सर्गींच्या राजाक वरंक. देखून आमी मरणाच्या दिसा म्हणटा देव धो तो का वांकुटाक वरून म्हणा नाय बरें मोर्न देवदूत तुका सांगात देवन सर्गींच्या राजाक दुबल्या लाजराक ओवन व्हेल्ल्या बरी व्हरतात. तशेंच अनेक पायनेलार खोट्या मोर्ना विशयांत मनीस मोर्नाच्या तनेर आसा. काळो विद्रूप तोंडार एक भें भिरांत खावजेनी आखांत आनी थंय भोंवतोनी उजवाड ना कांय ना पेटयल्ल्यो वाती नात क्रुसिफिक्सी ना बोदलाक शिंगासो काळो खापरी देंवसार राखोण आसा. कित्याक तो मरताना ताजो आत्मो आपल्या राजाक वोंड व्हरूंक खंय तें एम कोण म्हळ्यार कितें सर्ग म्हळ्यार कितें येवच्या सोनवार तुमकां गुंड्यान हांव सांगून दिता भिये नाका. पूण मोर्न म्हळ्यार आसा कुडीचें मोर्न सगळ्यांक आसा बऱ्यांकी आसा खोट्यांकी आसा. पूण तुज्या आत्म्याचें मोर्न तुवें जोडल्यार सस्नाच्या सस्नाक सस्नाच्या केस्तींत सस्नाच्या नासांत
तू मेथर जता देखुन तू सिराक बुकांत आवस्वर अट्टावीस वो सो आमकां सांगता सिराक चैप्टर 28 एंड वर्स 6 सिराक बुकांत अट्टावीस आवस्वर वो सो निमाण्या वस्तु सो निमाण्य वस्तु चार म्हणटा आम्ही वयमु निमाण्य वस्तु खंयच्यो त्यो मोर्न जड़ती एम कोंड वसर वयमु निमाण्य वस्तु सो उगडास कर आणि उगडास दर आणि दुस्मान काय सोडो तू मरतलोय आणि कुसतलोय कुसतलोय म्हणून उगडास दर देखून थोड्यांच्यो कुडी कुसोवना काय ते हांव पाती येना देवाचे उतार हांव सेट पाती येता या थोड्यांच्यो कुसोवना जाल्यार जिच्या आपोस्तलांच्यो कितें उरोवनात आब्रामाच्यो मोयजेच्यो आणि तेदाच्या खालाच्या प्रवाद्यांच्यो कितें उरोवनात ती सैतानाची कामां हांव पाती येना देखून म्हाका विसला तुमच्या आत्म्याक बाच्या विजवण दिव तुमच्या कुडींक बाच्या विजवण दिवंक नाही भियेनाका देखून हांव तुमकां आपोवणें देता तुमच्या आत्म्याच्या बाच्यावेक तुमी धांवतात खंयसर तुमची पिडा गुण जाता खंयसर तुमच्या पँकाट दुख गुण जाता खंयसर तुमच्या पावल्याची दुख गुण जाता खंयसर तुमचे हार्ट समान जाता खंयसर तुमच्यो किडनी समान जातात म्हणून म्हजें काम तें न्ही म्हाका देवान विसलां तुमच्या आत्म्याच्या बाच्यावे खातीर देखून हांगा अजापान तुमी चिंतले अजापान जायनात ताणें चिंतले अजापान जातात आत्मे बचाव करचें काम सारकें आयका देखून तुमच्या कुडीची बचावी जाय वसा जाय जाल्यार वसा तुमकां ससनाच्या ससना आत्म्याची बचावी जाय देवाचे उतार आयकोन सत जाणा जावन नितळ निर्मळ निष्कळ पवित्र भाग्यवंत जावन जीवंक हांगा या कितें बरयलां निमाण्यो चार वस्तूंचो उगडास कर निमाण्या वस्तूंचो उगडास दर आनी दुस्मान काय सोडू तूं मरतलोय आनी कुसतलोय म्हूण उगडास दर वय हर एकलो हांगासलो तूं आनी हांव आमी हर एकली मरतेल्या कशी आमी मरता तुयन येनाय हांवें येनाय देखून म्हजे आदेश म्हळ्यार कॅसेटींत हांवें घडलां तें कांतार नेना निमाणी ती घडी कशी येत मोर्नाची ती ओडी कसो हांव मरतलो कसो संसार सांडतलो कळय म्हाका सोम्या तुजे ते निर्मोणे जियोंक हांवें हांगा संवसारांतले जिणे धैर ना म्हाका तुजे कुरपे विणे जोडूं काशेता सर्गींचे ते देणे मारे कार पिडेंत वळवंक पुरो आवगोडांत रगत वाळोंक पुरो दुस्मान जिविशी मारतलो वा जीवघात करी जय पडतलो कळय म्हाका सोम्या तुजे ते निर्मोणे जियेवंक हांवें हांगा संवसारांतले जिणे धैर ना म्हाका तुजे कुरपे विणे जोडूं काशेता सर्गींचे ते जिणे वादाळ आवर नासाक पावोंक पुरो भुंयकांप झूज उजो वंकोंक पुरो रानवट मनजात ग्रासितेली वा उथार प्राय म्हाका राखतेली रानवट मनजत ग्रासितेली वा उथार प्राय म्हाका राखतेली कळय म्हाका सोम्या तुजे ते निर्मोणे जियोंक हांवें हांगा संवसारांतले जिणे तूं जाणा हांगी तूं कसो मरताय म्हणून कितले जातले जी हांवें तुमकां पेपर काड आनी वासा तो जिवघात करून मेलो तो खाली दोरी काडून मेलो तो बांयत उडोवन मेलो आनी कोणें कितें वीक पिवन मेलो आनी कोणाक सरोप साबून मेलो आनी ताका कातन कातन तासोवन मारलो आनी कोणाक रस्त्या उगडान गेलो आनी कोण रैलाच्या पाट्याक तकली दिवन मेलो आनी कोणी थंय न्हंयत बुडोवन गेलो
कुड़ी सोना खंचा तरह जता तू आनी हवा मेनना ते गरजेचे नहीं। देखुन तो वाचता कोरियन घर पैला पत्र अवस्वर 15 आणि ओळ 50 आणि 51 50 आणि 5 सरके ऐका कुडीच्या मोरणाक भेट येल्यानो सरके ऐका कोरियन घर पैला पत्र आणि अवस्वर 15 ओळ 50 आणि 51 50 आणि 5 आता एक गुट हांव तुमका सांगता सा पावल कोरियन घर बरोवन म्हणता हांव तुमका एक गुट सांगता ऐका आम्ही सकड मोर्चे नाव आम्ही सकड मोर्चे नाव पूण आम्ही सकड रूपांतर जातले आम्ही सकड रूपांतर जातले एक खिणा भितर एका खिणा भितर डोळे दंपून उक्ते करचे डोळे दंपून उक्ते करच्या भितर निमाणे तुतुरीच्या आवाजात निमाणे तुतुरीच्या आवाजात हे घडतले तुतुरी वसतली आणि मेल्ली अविनाशी जाऊन उडतली कोण मेल्यान आमच्या पहिले धरणींत एक जाल्यान ती अविनाशी जाऊन नाश जायनासताना ती उडतली आणि आम्ही समेस्त रूपांतर जातल्या आम्ही सकड रूपांतर जातल्या मुखार हे विनाशी कुडीन अविनाशी पण आणि हे मरणवंत कुडीन अमरपण निश्चित गरज ऐकलंगी कुडीचे मोरण नाश पण जीवाचे मोरण अमरपण निश्चित गरज जीवाच्या मोरान आमकां जोडूंक आपोवंक ना जीवाच्या अमरपण जोडूंक ताणें आमकां आपयला आणि हे विनाशी कुडीन अविनाशीपण आणि हे मरणवंत कुडीन अमरपण नेसलेल्या वेळार पवित्र पुस्तकाची ही सांगणी घडोवन येतली पवित्र पुस्तकांत अशें सांगलां कितें सांगलां ऐका जैतान मरणाक गिळ सोडले जैतान तुझो आत्म जैतेवन जाला तुझो जीव जैतेवन जाला जैतान मोरणाक गिळण सोडले ए मोरणा खंय आसा तुजे जैत देखून त्या कुडीच्या मोरणाक तुवें आमी इसारूंक जाय ए मोरणा खंय आसा तुजे जैत ए मोरणा खंय आसा तुजी कूस ए मोरणा खंय आसा तुजी कूस आसा बार जाणू अयो तो मेलो ती मेली म्हणून तांच्या कुडीच्या मोरणा विशांत कंद काडतात पण तांचो आत्मो मेला गी आत्मो जिवासा गी म्हणल्यार कोणाक पडोवन वसूंक ना आज जायती जाणा तुमी ओ मेलो तो मेलो आज जर तो भाग्यवंतपणान मेला आज तो जर तर सम्याच्या हातांत मेला हांव तुमकां सांगता हाज्या पयलें सांगलां 3 सोनवारां पयले तो भाव डॉनाल्ड प्रेमराज देवाची स्तुती करता करताना ताका थंयच वेदीचेर ता हार्ट अटॅक जावन थंयच सम्याच्या हातांत तो मेलो बरे मोर्न म्हजो बाब म्हजे सांगात 3 वर्सां आसलो हरेका मागण्या सकाळीच्या मागण्या सांजेच्या मागण्यांत शुक्राच्या मागण्यांत खंय जावच्या हरेका मागण्यांत रेतीरेंत 3 वर्सां कळनासतना तो मागण्यांत आसून भक्तीपण आदारून आयिल्ल्या गेल्ल्या कडेन मोगमाय पासून उलोवन बरे मोर्न तो मेलो पूण आमी आशेत हांव सबार जाणांनी म्हणलें आसा तुमी दुसऱ्यान सांगले आयकल्लें आसा सोनवाराचे मोर आयतोराची माती म्हणून खंयचो दीस म्हणलो गरजेचो न्ही खंयची घडी म्हणली गरजेची न्ही खंयच्या स्थितींत तूं आनी हांव आमी मरता म्हणलें गरजेचें हाज्या पयलें तुमकां एक हांवें दाखलो दिला त्या भावासो तो म्हजी रेतीर शारजा आसतना रेतीरेक आयलो 5 दीस आनी रेतीरेन ताका देवान आपोडणू ताज्या आत्म्याक ताणें नितळ केल्लो आनी त्या भावाक थंय मॅड्रास ताज्या हार्टाची सर्जरी जाताना डॉक्टरच्या हातांत परमोस घडोवन 3 दीस ताका उरुल्ले आणि त्याची बायल ताच्या सांगता गेल्ल्या वेळार ताणे म्हळे तू रडा नाका हांव नितळ जाला हांव तयार आसा म्हणून तो मेलो भाऊ बरे मोर्न तिकडे हांवें तुमकां जायते पटी सांगलां भावा भयणीनो म्हाका देवान उगडा पॅक केलें सत तूं शांतींत जिये तूं शांती समाधान मरतलोय तूं शांतींत उरतलोय लिव इन पीस यू वील डाय इन पीस अँड यू वील रेस्ट इन पीस कोण सैर भैर जाऊन जियेता तो सैर भैर जाऊन मरता आणि सैर भैर जाऊनच तो उरता ससनच्या ससनाक एक निमाने कडे आची कंत ताची कंत तिची कंत आणि कोणाची कंत नाका सभा जण संसाराक अशे येतात म्हाका ह्या जाग्यार पुरी जाय कित्याक कंत म्हाका त्या जाग्यार पुरी जाय कित्याक कंत
मुझे मॉर्न अशे बैंड आर संभ्रम दापाजन कर दे कितने अकंत देखो आज पैला तुमका संगला सत्ती म्हणले एकलो भाव तो मोर्चा तनीर आसल्यांक मोर्नाच्या तनीर आसल्यांक तो ताच्या गाडयेर अँबेसेडर कारार घालून हाडटलो हांवें ताका विचारले सती तूं ह्या तांच्या परिस्थितींत हाडटाय पूण तांकां डॉक्टरांनी पुरो आशा सांडलेले उपरांत तूं हांकां तांकां खंयचो भरोसो दिवन हांगा हाडटाय गी म्हूण हांवें विचारल्या वेळार ताणें म्हणलें फादर तांकां कुडीची भलायकी तुमी दिजे म्हणून हांव हांगासर हाडिना तांणी हांगा येवन 5 दीस देवाचें उतार आयकून तांच्या आत्म्याची बाच्यावी जोडी जाय म्हणून हांव तांकां हांगासर हाडटा म्हणालो कितल्या जाणांक आसा ती कंत आयका हांगा आसल्यार तुमकां तुमच्या भुरग्यांचो आत्मो बचाव जायचे तुज्या घोवाचो आत्मो बचाव जायचे तुज्या बायलेचो आत्मो बचाव जायचे म्हणले खंत हांगा आसल्यार तुमकां कितल्या जाणांक आसा देखून कुडीच्या मोर्नाक भियान तुमी जियेतात ओझेया प्रवादीच्या बुकांत अवस्वर 13:14 आमकां सांगता ओझेया चॅप्टर 13:14 कितें म्हणटा आयका ओझेयाच्या बुकांत पाताळाचे पदवेंतली हांव तुका हांव तांकां निवारो पळयानी ही कोणाक देवाच्या भरवसो आसा भवार्थ आसा फतयेनी आसा देवाच्या मोगान कोण एकवटल्यान तर पाताळाच्या पदवेंतली हांव तांकां निवारो हांव तांकां निवारो मरणांतली हांव तांकां वाटो मरणांतली हांव तांकां वाटो मरणा खंय आसात तुजी खरगा मरणा खंय आसात तुजी खरगा हांव तुमच्या मुखार उक्त्यान सांगता कोणी मेल्यार म्हाका करना हो मेलो तो मेलो म्हाका कुसकुट्याची गंत ना पूण कोण देवाचें उतार आयकून भगेनपणी जेवन मागण्यांत आसून एकवटान जेवन बरेपण आदर मेला ती मत्तान हांव देवाक अर्घ्यान दिता सोमिया तुज्या उतरां मुखान ताका नितळ कन तुवें ताका तुज्या गोपान घेतल्या हांव संतोश पावता सोमिया अर्घ्यान दिता दोगी भयणी आसात आमच्यो पयलींच्या मनसिंजराच्यो भयणी एकल्याची प्राय 80-4 वर्सां आनी एकल्याची 80-9 वर्सां 84 आनी 89 कळनासतना सकाळी आनी संजेर देवाचें उतार आयकून आसात आनी दीस जो वडील तांकां मेळूंक गेल्ल्या वेळार तांणी सांगलें की तुमी कसो वेळ पाशार करतात आमी सगळो दीस देवाचें उतार आयकून वेळ पाशार करता म्हणाली काय आनी ती म्हाका हरयेपटी म्हणटात फादर बऱ्या मरणाची कृपा आमकां मेळ्ळ्यार पुरो आनी एका भयणीन टिचरीन हांगा तिच्या आवय साक्ष दिल्ली तिची आवय म्हातारी आवय कळनासतना देवाचें उतार आयकून ती तयार आसतली आनी त्या दीस देवाचें उतर आयकल्या आनी तिका कुडांत व्हरून दवरलें आनी 2 मिनटांनी तिका आपयलें उदक दी पुता म्हणलें काय तिका पिवन उदक दिलें उदक पिवन थंयच प्राण केलो पोर आमी गोंयांत गेल्ले हांव तिका व्हीलचेरार हाडलां तिची घुमटी आड पडल्या तिका उलोवंक येना पूण तिच्या तोंडार परसळ आसा कळनासतना देवाचें उतर 2 पटी ती दिसाक आयकता तिची धूव म्हणाली तुमकां पळोवंक तिका आशा आसली फादर तुमकां आपडून तिका आशा आसली फादर देखून तिणेंच म्हळें म्हाका फादर जिचें रेत्रीक आपोवन व्हर म्हणून व्हीलचेरार तिका आपोवन हाडलें आनी तिच्या तकले हात दवर न्हू हांव मागताना तिच्या तोंडार कितें परजळ आनी तुमी बरें मोर्नाक भियेतात देखून बियेजे त्या मोर्नाक न्ही कुडीच्या मोर्नाक न्ही तुवें आनी हांवें आमी बियेजे खंयच्या मोर्नाक रोमा घरान बरयल्या पत्रांत आवसवर 6:23 रोमन चॅप्टर 6:23 रोमा घरां बरयल्या पत्रांत अवस्वर 6:23 पातकाची मजुरी मरण पूण देवाचे धर्मार्थ देणे क्रिस्ता आमच्या सोम्या जिजूते आमकां लाभला ते सासनीक जिवीत पातकाची मजुरी मरण कितली वर्सां तूं आनी हांव आमी वाचता जियेता म्हणलें गरजेचें न्ही ल्हान ल्हान भुरगीं मरतात नेण्टी मरतात जल्म म्हज्या पयले पोटांतच मरतात म्हज्या भयणीच्या पुताक जल्म कसलें आळे काल जल्म जाल्लें भुरगें कालच्या दिसा डेट आसली ताका म्हज्या भयणीच्या पुताच्या बायलेक कालच्या दिसा डेट आसली 7व्या म्हयन्यांत तें भुरगें पोटांतच मेलें कोणी जिशी मारूं ना हांव त्या गर्भांतच मरतात जल्म मारले कडेन मरतात जल्म थोड्या दिसांनी मरतात आमच्याच कुटुंबांत म्हज्या मालगडे बहीण 1.5 वर्सांनी
जल्म देड वर्स अंतरले मुझे पुढ़ भाव अड़ेज वर्स अंतरलो उरल्या स्वामी एक काल साठ वर्स कितली वर्स मिलने गरजे नहीं वडलो पैले मरता कि धाकटो पैले मरता मिलने गरजे नहीं बापो पैले मरता कि पूत मागीर मरता कि मिलने गरजे नहीं मावान पैले महाराज कि सुनेन पैले महाराज मिलने गरजे नहीं कोण खंयच्या स्थितींत खंयच्या पवित्रपणांत भगतपणांत भक्तीपणांत आसून कृपेंत आसून मरतात तें गरजेचें देखुनस भाव भयणीन ती घडी केदाळ येता म्हणलें हांव आनी तूं आमी नेनांव पेद्रुचें दुसरें पत्र आवसवर तीन ओळ दा तावन बारा पेद्रुचें दुसरें पत्र आवसवर तीन ओळ दा तावन बारा कितें म्हणटा आयका टू पीटर चॅप्टर थ्री वर्सस 10-12 सोम्यासो दीस सोरा बरी येतलो सोम्यासो दीस सोरा बरी येतलो तवळ आकाश मंडळ कठीण आवाजान कोसलोन पडतली मूळ तत्वां उज्यान कोडोन वेतली पृथ्वी आणि तिचे वयर असलेल्यो सर वस्तू लासोन भस्म जातल्यो पळया न्ही भाव भयणीनो कालच्या दिसा सगळे प्राणा येता म्हणून तुका आकांतले आकांतले आणि आ सकट म्हणतात थुस्सू खुस्सू खुस्सू करतात खंयच्या घडी येतलो म्हणून तांकां गुत्त ना पुस्सू जाल्ले केदार टुस्सू जातात म्हणले तांकां समजना कोणें सांगला ह्या दिसा येता म्हणून या कोणें सांगला त्या दिसा येता म्हणून राखून रावनाकात हांवें तुमकां देवाचें उतरां मुखांत सांगलां तो दीस देवाक बापाक शिवाय कोणाकच कळीत ना पूण तो येतलो खंडीत येतलो हांवें तुमकां सांगलां म्हज्या कांतारान नेमानो दीस अडचणे सो दीस कश्टांचो दीस पूण तुज्या मरणाचो दीस येतलो केदळा केदना ते तूं आनी हांव आमी नेनांव पूण खंडीत येता म्हणलें ते आमकां देवाचे उतार सांगता देखून हर एकलो मनीस जाल्लो हर एकलो मेला मरोंक आसा आनी मुखार जल्मले मरतले कुडींत हे सत पूण अत्म्यांत कोण मेल्यांत ती सस्नाक मेल्यांत देखून तर तुज्या आनी म्हज्या आमच्या मरणा उपरांत आमची झट्टी जावंक आसा म्हणटा देवाचे उतार हेब्रेयांक बरयल्ल्या पत्रांत आवसवर 9:20-7 पयलो अंश हिब्रूज चॅप्टर 9:27 हेब्रेयांक बरयल्ले पत्र आवसवर 9:20-7 जशे मनशाक एकच पावटी मरोंक निर्मिला एकच पावटी भियेनाकात तुका आनी म्हाका आमकां मनशाक एकच पावटी मरोंक निर्मिला आनी त्या नंतर तांची जडती जाता मरना उपरांत तुजी आनी म्हजी जडती जाता त्या जडतेक आमी तयार आसचें गरजेचें कशें आमी शिकोन शिकोन परिक्षेक तयार आसता हांव त्या प्रमाणे देखून साबार जाण तेंची दिनांत मरना उपरांत तूं आनी हांव ह्या संवसाराक आदेवस मागलेल्या उपरांत तुवें आनी हांवें जडतेक उबें रावंक आसा तें गरजेचें परतून परतून आयका जशे मनशाक एकच पावटी मरोंक निर्मिला मनशाक तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक एकच पावटी मरोंक निर्मिला आनी त्या नंतर ताची जडती जाता त्या नंतर तुजी आनी म्हजी आमची जडती जाता जडती कोण करता आमी संवसारांत एकामेकाची जडती करता न्ही गी ह्या नितीदार आमची जडती करता ती जडती गरजेची न्ही कितें तीर्प आयला कोणें कशें तीर्प दिलां तें गरजेचें न्ही तो कितें तीर्प दिता तुका तें गरजेचें देखून तुज्या कुडींतलो आत्मो भायर वेताना तुवें आनी हांवें देवा मुखार उबें रावंक आसा आनी त्या कडेन कितें जाता आयका आदेवस म्हणल्या म्हज्या कंतारांच्या सिडींत ते हांवें पयलेंच तुमकां कांतारा रुपार तुमी आयकजे आनी नियाळ करजे म्हणून तें घडलां तुज्या निमाण दिसा निमाण्या कडेन तुजो आत्मो तुजो जीव तुज्या कुडींतलो भायर येताना कितें जाता आत्मो म्हजो उबलो उबलो रसनाराच्या पांयां तळा रावलो रावलो जडतेक उबो रावलो शिक्षक उबो रावलो
आत्मो मोजो उबलो उबलो रसनाराचा पायां तळा रावलो रावलो जट्टेक उबो रावलो शिक्षक उबो रावलो नितदारा मुखार उबो आसा पत्कांचे वो जे वावो नासा नितदारा मुखार उबो आसा पत्कांचे वो जे वावो नासा आयलो तेन्ना आयलो देवदूत लागी आयलो लेख घेवन लागी आयलो तिरपदेवक लागी आयलो आत्मो मोजो उबलो उबलो रसनाराच्या पायां तळा रावलो रावलो जट्टेक उबो रावलो शिक्षक उबो रावलो पातकां समूजा विसार जालो जिनये समूजा नियळ केलो पातकां समूजा विसार जालो जिनये समूजा नियळ केलो हाडलो तेन्ना हाडलो म्हाका उगडा साठलो पातकांचो उगडा साठलो म्हज्या कर्णेचो उगडा साठलो आत्मो म्हजो उबलो उबलो रसनाराच्या पायां तळा रावलो रावलो जट्टेक उबो रावलो शिक्षक उबो रावलो जाली जट्टी सरगार मोजी शिक्षा लाभली सर पातकांची जाली जट्टी सरगार मोजी शिक्षा लाभली सर पातकांची दाडलो म्हाका दाडलो एम कोंडाक दाडलो ख्यास्तीक म्हाका दाडलो उजाक म्हाका दाडलो आत्मो म्हजो उबलो उबलो रसनाराच्या पायां तळा रावलो रावलो जट्टेक उबो रावलो शिक्षक उबो रावलो ह्या देवस म्हणले कॅसेट जर तर तुम्ही कोणी ऐकू ना जाल्यार मोरच्या पहिले एक पटी खंडीत ऐका नाजाल्यार वळवळून मरतात तुम्ही कित्याक म्हळ्यार खुद्द म्हाकाच म्हज्या मरणाचो दीस मरणाची घडी नियाळून म्हाकाच पेटेंत दवर पेट ना जाल्यार व्हडणी गुन्येंत दवर गुन्ही ना जाल्यार व्हडणी धरणीर पडून हांवें चिंतून ही कांतारांक घडल्यात आ देवस म्हणली कांतारांची सिडी तूं जें जिवीत तुज्या मुखार हाडटा आनी तुका तयार करता देखून कोणी आयकूंक ना जाल्यार मरच्या पयली हे पुटी आयका नाजाल्यार वळवळून मरतात कोणी आयकलां ते हांसोन संतोशान समाधान मरतात भियेनाकात कित्याक जट्टी म्हणली आसा तुजी आनी म्हजी आमची हरेकल्याची जट्टी आसा देखून आमी वाचता जनवयाच्या बुकांत आवस्वर वीस आवस्वर चार आनी ओळवीस जनवयाचो बुक आवस्वर चार आनी ओळवीस बुक ऑफ विजडम चॅप्टर फोर वर्स ट्वेंटी तांच्या पातकाची जट्टी जातली तेदना हरेकल्याच्या पातकांची जट्टी जातली तेदना ती थरथरून येतली हरेकली थरथरून येतली आनी ताच्यो खोट्यो करण्यो आनी ताच्यो खोट्यो करण्यो तांकां गुन्यांवकार करतल्यो तुज्यो खोट्यो करण्यो तुका गुन्यांवकार करतली देखून आमी भोवमान आसा बरें आदारा बरें आदारा परच्या ब्रेस्तार हांव एका घरा गेल्लो भाव भयणी आयकोन म्हाका मुखा मुखार उलयना एकामेका नाका उलोवंक नाका म्हणटा एकले उलय म्हणटा आनी एकले ना तुमच्या कडेन खाय ना म्हणटा म्हाका हांवें सिद्धा सांगलें तुमी हांगा संवसारांत एकवटां जावं कुटुंबाची सांगाता जियेना जाल्यार थंय कशी जियेतात गी म्हळ्यार हांवें सिद्धा बरें आदारा मन नितळ करा कित्याक तुज्या हरेका चिंतनाचे लेख दिवंक आसा हरेका उतरांचे लेख दिवंक आसा हरेका भोगण्याचे लेख दिवंक आसा हरेका करण्याचे लेख दिवंक आसा हरेका तुवें आदारलेल्या बोऱ्या ह्या वायटाचे लेख दिवंक आसा तुमकां एकटें हांवें सांगलां एक भयण म्हाका सिंगापूरतान फोन कर म्हणटा हांवें सांगलें ताका येताना कांय हाडूंक ना वेताना कांय व्हरूंक ना कित्याक कंत काडटाय म्हणटाना कोण म्हणटा फादर येताना मस्तू व्हरूंक आसा म्हाका म्हणालें कितें व्हरूंक आसा तुका म्हणटाना तुमी सांगला न्ही गी फादर तुमच्या कांतारान तुमी सांगला न्ही गी कितें सांगलां गी म्हळें कितें सांगला हांवें तुमच्या कांतारान तुमी सांगला फादर ह्या संवसाराक येताना कांयच हाडूंक ना वेताना कांयच उरूंक ना पूण हांवें तुवें आमी आमच्या बऱ्याचें आनी आमच्या वायटाचें वो जें व्हरूंक आसा म्हण तुमी सांगूं ना गी बरें केल्लें आनी वायट केल्लें तें माथ्यार दोन वचूंक आसा म्हण सांगूं ना गी तें व्हरूंक आसा
संवसाराचें खंयचेंच तुवें आनी हांवें आमी व्हरूंक ना, पूण तुवें आदारलेलें बरें, तुवें आदारलेलें वायट. भावां भयणीनो बरें वायट आमी आमच्या तकलेर दवरून वचूंक आसा, कोणाक ताका भेटूंक, ताज्या मुखार उबें रावंक आसा आनी लेख दिवंक आसा. देखून तूं मुखार आमी वचता जनवायच्या बुकांत आवस्वर पांच वळ एक तोन पांच आयका. देखून तूं बरें कर्णजी येताय, जायत्याने तुका कश्ट दिला, दग दिला, हिंसिला आनी तुजें खंडन केला, निंदा केल्या, खेळकुळां केल्या, तर भियेनाका. आयक आयक तुजे ते दुस्मान कशे लज्जेक पडटले त्या निमाण्या दिसा. आयका जनवायच्या बुकांत आवस्वर पांच वळ एक तावन पांच. तेदना प्रामाणीक मनीस थीर विश्वासान भरून आपणाक दग दिल्या आनी आपल्या वावराची बेपरवा केल्या मनशा मुखार उबो रावतलो. कोणें दग दिला, कोणें कश्ट दिला, प्रामाणीक मनीस, बरो मनीस, नितीवंत मनीस त्याच दुस्माना मुखार उबो रावतलो. आनी हे पळोवन ती भियान थरथरतली. हे पियोन हे पळोवन म्हळ्यार प्रामाणीक मनशाक देवासो न्याय जाताना पळयल्ले ते दुस्मान भियान थरथरतली थरथरतली आनी ताका औचित मेळिल्ले सोडवणे विशीं विजमीज जातली. आनी ह्या बऱ्या मनशाक मेळिल्ल्या सोडवणे विशयांत चिंतून विजमीज जातली. ती सुरसुरतली, ती आकांतान बरो आनी तुजे दुस्मान सुरसुरतले त्या आकांतांत भरून आनी हस्कार सुस्कार सोडून सुस्कार सोडून म्हणटली म्हणटली. ज्या मनशा विशीं आमी हसल्या ह्या मनशाक संवसारांत ताका पिसो म्हळे मागता आनी काल रेतीत दिता, बो मारता आनी काल रजार करता, देवाक वाकांता देव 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 म्हणून सगळो घाव भोंवता म्हणून आजी आमी केळकुळां केल्ली न्ही. मनीस होसू तो मनीस आमी ताका खेबडायांची एक वस्त केली. आमी ह्या बऱ्या मनशाक प्रामाणीक मनशाक एका खेबडायाची वस्त केल्ली. आमी सारखींच पिशी आनी पळ्या न्ही त्या घडये बऱ्या मनशाक प्रामाणीक मनशाक सारखींचे राज मेळटाना आमी बऱ्या मनशा विशयांत आसली केळकुळां केल्ली आमी पिशी त्या दळा कळटले. देखून भाव भयणीनो आमी संवसारांत कितलें बरेंपण आदाता ताचेर वनवन आसा तुका आनी म्हाका. जर्तेच्या दिसा देवान तयार केल्लो कुरो पूण जर्तेक तुवें आनी हांवें आमी उबे रावंक आसा. देखून मात्र न्ही देव दूतार आमकां सांगता माथेवाच्या वांजेलांत आवस्वर बारा आनी वळ तीस आनी स मॅथ्यू 12:36. तुवें उलयल्ल्या, हांवें उलयल्ल्या, आमी आदारलेल्या, आमी चिंतल्ल्या हर एकाचे लेख आमी जर्ते दिसा देवा मुखार उबे रावन दिवंक आसा म्हणटा देवाचे उतर आयका. देखून हांव तुमकां सांगता मनशांनी उलयल्या उपकारां पडनातल्या मनशांनी उलयल्या उपकाराक पडनातलेल्या हर एक उतराचे हर एका उतराचे लेख लेख जर्तेच्या दिसा दिवचे पडतले. परत्यानवास बाये परत्यानवास देखून हांव तुमकां सांगता जेजू म्हणटा मनशांनी उलयल्या मनशांनी उलयल्या उपकारां पडनातल्या उपकाराक पडनातल्या हर एक उतराचे हर एका उतराचे लेख लेख जर्तेच्या दिसा दिवचे पडतले दिवचे पडतले. जायगी सोंग तुमकां गाळी शिराप ससुमायानो सुनांक गाळी हेटूंक जायगी या सुनानो तुमच्या ससुमायांक तुमकां गाळी हेटूंक जायगी येटा थंय मेळटले तुमकां बरोवन दवरला. देखून देवाचे उतर ह्या प्रमाणे दिल्यार मात्र आज आमकां कळटा भाव भयणीनो आमी कितलें बरेंपण आदारूंक जाय, कितलें बरें उलोवंक जाय, कितलें बरें आमी हेरांक जोड दिवंक जाय. देखून तूं आनी एक तेरप आमकां आसूं मेळटा माथेवाच्या वांजेलांत आवस्वर पुंचीस निमाणी जडटी आनी त्या दिसा जेजू ताज्या राज सिंहासनाचेर बसून कशें जडटी करतलो म्हणलें आमकां देवाचें उतर सांगता मॅथ्यू 25:31-32 पयलें आयका. मनशापोत सगळ्या देवदूतान सांगता मनशापोत जेजू क्रिस्त स्वामी सोडवंदार आपल्या देवदूतांक सांगता घेवन आपले महिमेन येतस आपल्या महिमेंत येतस आपले वैभवाच्या शियसना आपल्या वैभवाच्या सिंहासनाचेर बसतलो आनी समेस परजां ताचे समोर आनी समेस परजां हर एकलो ताचे समोर जमो जातल्यो जमो जातल्यो सगळ्यांक ताचे मुखार जमो जावंक आसा हर एक परजां हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव आनी क्रिस्तांवांत कातोलीक प्रोटेस्टंट पेंतेकोस्त आनी कोण सोज लोब सिकेर आनी कोण पींत सगळ्यांक उबे रावंक आसा भिये नाकात कोण आयकी
सोडूंक ना कोणायकी पयस ना सगळ्यांक ताजे मुखार येवंक आसा आनी मुखार कितें जाता आनी गोवळी बोकड्यांक बोकड्यांतावन वेगळी करता तशें समेस्त मनशांक एकामेका तो वेगळी करतालो सगळ्यांकी आपयतालो ताजे मुखार उबे वराभाशें करतालो आनी वेगळें करतालो चवतीस जावन मुखार एका चवतीस जावन तीस आनी स 34-36 उपरांत उजव्याक आसलेल्यांक आपल्या विंगड केल्या उपरांत आपल्या उजव्याक आसलेल्यांक राय म्हणटलो तो राय सिंहासनाचेर बसलो राय असो राय म्हणटलो येया तुम्ही म्हज्या बापाचो आशीर्वाद म्हज्या बापाचो आशीर्वाद घेतलेल्यानो येया आशीर्वाद पडलेल्यानो येया आणि संसाराच्या आरंभातावन संसाराच्या सुरवेतावन आरंभातावन तुमका म्हणून तयार करून दवरला म्हणून तयार करून दवरला ते राज तुमचे दायस सस्नाचे राज सर्गीचे राज महिमेचे राज तुमचे दायस कन घेया येया बऱ्यांक तो येया म्हणटालो आणि उपरांत चाळीस आणि एक तावन चाळीस आणि स 41-46 उपरांत आपल्या दाव्याक असलेल्या दाव्याक असलेल्यांक तो असे म्हणतालो तो म्हणतालो किती म्हणतालो वसा मुच्या वसा निकाळा म्हणजे मुकले निकाळा आणि डोळ्या मुकले निकाळा म्हणजे म्हणजे डोळ्या मुकले म्हणतालो तो निकाळा म्हणजे मुकले तुम्ही वसा शिरा पडलेल्यान शिरा पडलेल्यानो देवसराक आणि त्याच्या दूतांक तयार केल्या ससनाच्या उज्यांत तुम्ही म्हाका काळ जावना तुमच्या मावाक सैतानाक देवसराक काळ जाल्ल्या ते कोण ताका आणि त्याच्या दूतांक तयार केल्या त्या जाग्याक वसा ससनाच्या उज्यांत उज्यांत वसनला आसा भाव भयणीनी सगळे तुमकां संसार तुमकां दाखयना संसारले जाणू आहे तुमकां शिकयना कित्याक म्हळ्यार संसार कोणाच्या ताब्यांत आसा तुमच्या मावाच्या ताब्यांत आसा संसाराचे जाणू आहे ताच्या ताब्यांत आसा संसाराचे राज पदवी अधिकारी ताच्या ताब्यांत आसा हांवें तुमकां सांगला तुमकां समजना जाल्यार आशय नाका संसार वो या संसाराचो अधिपती या हंकाराचो देवसार या आत्मीक काळोख ना जाल्यार देवसाराचो संसार जायत्यो शिकोण्यात गुंडायन ऐका देखून जडती जातली तुझी मुझी आमची जडती जातली मातेवाच्या वांजलांत आवश्यक 25:30 सर्गींच्या राजांत रिगों कोण फावोणी ताका कितें करतले खाडा आनी उडया ताका म्हणटा जेजू खंयसर उडया ऐका Matthew 25:30 आणि आता नाकारी नौकराक भायर खाळोकांत उडया भायर उडया खाळोकांत उडया हांवें तुमकां सांगलां उजवाडांत जियेया तुमी उजवाडांत मरतल्यात उजवाडांत उरतल्यात मोगांत जियेया तुमी मोगांत मरतल्यात आनी सदांकाळ मोगांत उरतल्यात तुमी शांती समाधानान जियेया तुमी शांती समाधानान मरतल्यात त्याच शांती समाधानान तुमी उरतल्यात लिव्ह इन लव यू वील डाय इन लव यू वील फॉर एव्हर लिव्ह इन लव लिव्ह इन पीस यू वील डाय इन पीस यू वील रेस्ट इन पीस कोण काळोखांत असा तो काळोखांतच मरतलो आणि काळोखांतच उरतलो देखून कितले पुढे हांवें तुमकां देवाचे उतार देऊन सांगला उजवाडाक येया उजवाडाची भुरगीं जाया कोण काळोखांत असा तांच्या सोय नाका तुमकां संबंद नाका देखून भाव भयणी न्हू चड वेळ ना संसार अखेर जाय नाल्यार तुजो आनी म्हजो संसार विकी अखेर जाता भिये नाका हांवें सांगू ना तुमकां दाखले दिवं ना ते अळे नवरो व्हंकलेक साडो हाडटा म्हण गेलो भांगर हाडटा म्हण गेलो ती बेंगलोर मेळना बेंगलोर तो हाडया म्हण बेंगलोर येताना फाटी आयलो हे ते सेट गरजेचे न्ही अळे देव दाखोवन दिता हांगा काम करूं नाका आमकां भायर वचून काम करचें थंय वचून भायर काम करता करता गेले मेले मागीर मोडे व्हड हाडीचे हांगा काम करूं आमकां पटवाना तुमच्या भुरग्यांक ल्हान बरे इस्कॉलांत साध्या इस्कॉलांत शिकोवं नाका व्हडल्या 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 कॉलेजीन तांकां शिकया बरें आसा थंय तांकां दुसरे पुरे शिकयतात ड्रग्ज कान येवंक आनी बरें सिगरेट ओडूंक पियोंक आनी बरें कन माजा मारूंक शिकयतात मागीर सांगा म्हजी भुरगीं गेली गेली ताच्या फाटल्यान गेली ताणें व्हेली वसानांत देखून कितले सांगतना हांव पिसो तुमकां आयका जाल्यार हांव पिसो हाका समजोनी ना भिये नाका संसाराची समजोनी कांय गरज ना हांवें तुमकां ती शिकोवन दिल्या
ह्या संवसाराची जनवाय देवा मुखार पिशे पोवन म्हणली म्हणजे हे शिकोन आसा आयका. देखून मुखार एका देवाचे उतर कितें म्हणटा, जुवांच्या वंदनांत अवस्वर 12:40-8. जुवांचो वंदेल अवस्वर 12:40-8. तुका आनी म्हाका संवसारी जनवाय आमची जट्टी करिना, संवसारी पदवेदार आमची जट्टी करिना, संवसारांतलो कोणी व्हड मनीस तुजी आनी म्हजी आमची जट्टी करिना. आमी जट्टेक उबो रावतना तुजी आनी म्हजी आमची जट्टी करता कोण? आयका जुवांचो वंदेल अवस्वर 12:40-8. म्हाका इन्कार कर न, म्हजे उतर मानून घेतलेल्याची न्हीद करतलो एकलो आसा. म्हाका इन्कार करतल्यांक, म्हजे उतार इन्कार करतल्यांक तांची न्हीद करतलो एकलो आसा. आयकलें गी? देखून देव तुमकां विचारतलो कितलें शिकलाय, इंग्लीश येता गी, पास गी, फेल गी, तें तूं विचारचें तुज्या मांवान. देव तुका विचारता, म्हजे उतार तुवें इन्कार केलाय, म्हजी खुशी तुवें इन्कार केलाय, म्हजे वाटो तुवें इन्कार केलाय, म्हजे योजना तुवें इन्कार केलाय. देखून कितें बरयलां परतून वास? म्हाका इन्कार कर न, म्हाका इन्कार कर न, म्हजे उतर मानून घेतलेल्याची, म्हजे उतार मानून घेतलेल्याची न्हीद करतलो एकलो आसा. एकलो आसा देवाचे उतर तुवें घेतलाय गी, ह्या सांडलाय गी, म्हणलें न्हीद करचो एकलो आसा. रोमागारां बरयल्या पत्रांत 2:16. रोमागारां बरयल्या पत्रांत 2:16 कितें म्हणटा आयका? Romans 2:16. मनुष्याच्या काळजांनी असलेल्या सर्व गुटाच्या आलोचनाची देव क्रिस्ता मरिफात एक दीस जड़ती करतलो. देखून तुज्यो सर आलोचनो समजून एका इल्ल्या दिसा जावन तुवें उलयल्लें सगळें, चिंतिल्लें सगळें, आदारलेलें सगळें, केल्लें सगळें लिपोवन गुटान कोणाक कळीत नासतना, अय देव पळयना, मांव पळयना, बापूय पळयना, मम्मी पळयना, दाटू पळयना, बाय पळयना, आनी कोणी पळयना, वो पळयना, तो पळयना म्हूण केल्लें सगळें कितें जातलें? आयका. मनुष्याच्या काळजांनी, मनुष्याच्या काळजांनी असलेल्या सर्व गुटाच्या, असलेल्या सर्व गुटाच्या आलोचनाची, आलोचनांची देव क्रिस्ता मरिफात, देव क्रिस्ता मरिफात एक दीस जड़ती करतलो. एक दीस तो जड़ती करतलो. सगळी जड़ती जाता बाबा म्हयनेन वडोल वाचले नेंगी काळो कांद आसले उजवाडांत गजयतालो, आनी घरा भितर आसले फाक्यार उबे रावन गजयतालो. देखून आमी कोणाची जट्टी करा, तो पळय तो पळय म्हण एक बोट दाखोवन जायनाका, चार बोटां तुकाच तूं पळय म्हणटा मागीर. देखून मातेच्या वांजेलांत 2:7-2 आमकां सांगता कोणाची जट्टी करून तुका आनी म्हाका आमकां अधिकार ना. तुवें आनी हांवें आमच्या जट्टेक आमकां आमी तयार करी जाय. आयका Matthew 7:2 कितें म्हणटा? आयका. कित्याक जे परी तुम्ही हेरांची जड़ती करतात ते परी तुमची जड़ती देव करतलो. आयकले गी? आमी संवसारांत आची ताची आनची तांची जड़ती करता, ताका कांका नाका नीत करून दिता ना, आमकां कोणाक अधिकार ना. कित्याक ज्या मापान तूं जड़ती करता त्या मापान तुजी जड़ती जातली म्हूण देवाच्या उतरां मुखांतर आमकां कळीत जाता. देखून संवसारांत जिवचे आमी, हांवें आनी तुवें आमी कोणाची जड़ती करूंक ना. पळय आनी हर एकल्याची बोऱ्यांची जड़ती जाता, कोट्यांची जड़ती जाता. आमी वाचले लुकाच्या वांजेलांत 2:16-22. Luke 16:22-23 ग्रेस्त मनशाची आनी दुबल्या लाजराची जड़ती जाली आनी ताचो फलितांश कितें जालो आयका. थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका व्हरन सर्गींच्या जेवणाक आब्रामाची कुशीनच लाजराची जड़ती जाली, ताका देवदूतांनी व्हरन आब्रामाच्या कुशीन सर्गींच्या जेवणांत बसयलो. आनी ग्रेस्त मनीसी मेलो, ग्रेस्त मनीसी मेलो ताची जड़ती जाली आनी ताका व्हरन पुरलो, ताका व्हरन पुरलो पाताळी वळवळ्या, पाताळी वळवळ्या मध्ये आसताना, आसताना ताणें आपले दोळे उबारले. थंय तावन तो दोळे उबारता. हांवें सांगलां तुमकां आदल्या सोनवारा थंय भोप मारता वेळ उतरलो. थंय वळवळो नासतना, उद्यांत लासो नासतना, पाताळांत आसतना, ह्या काळोखांत दांत किरलो नासतना भोप मारन कांय जायना. वेळ उतरला. देखून जड़ती जाली ग्रेस्ताक काळोखाच्या कस्तींत, दुबल्या लाजराक सर्गींच्या राजांत. देखून
देवाच्या उतरा प्रमाणे नीत आणि न्याय तो दुबळ्यांक आणि ग्रेस्तांक विंगड विंगडणे कशी तो नीत न्याय करता इजायसा जबुकांत मी वाचता अवस्वर 11 आणि 4 आयजाया 11:4 इजायसा जबुकांत अवस्वर 11 आणि 4 किती म्हणता ऐका कशी देव नीत करता न्याय करता प्रामाणिकपणान जेतल्यांक कशें तो ताच्या सर्गीच्या राजाक वनपायता ऐका तो प्रामाणिकपणान दुबळ्यांक न्याय करून दितलो देखून हंगा कष्ट जातात काल तसं ब्रेस्तार हांव गेलो त्या बहिणीच्या घरा बिरमत रडता वाळ्या पादर आम्ही पैसे देऊन वाटकान गेल्या पूण तो मनीस ताका दुसऱ्यांचो असो तसो हांचो तांचो काल संपर्क असा म्हणून पैसे लाखांकडल्यान आसात म्हणून आणि राजकेंद्र असल्या मनशांची ताका ओळख असा म्हणून पळया पादर म्हाका कष्ट हांवें सांगले बाय भिये नाका नीत करसो एकलो असा धैर्य कोणे हांवच वाट म्हणा ताका घट्ट धर भिये नाका म्हणल्यार घट्ट धर म्हाका आसात म्हळ्यार ना म्हळ्यार घट्ट धर कोणाकय भिये नाका कोणी वाटलं घेतलं दिंड जावं दी घटमूट जावं दी रावडी जावं दी आनी कोणी गुंडा जावं भिये नाका कित्याक ताणें फुंकल्यार पुरो वयर जावन सकला म्हणटा मागीर कांय हें ना हालचें ना देखून तुजो भावार्थ घट कर म्हळ्यार देखून सगळ्यांक तो प्रामाणीकपणान तो न्याय नीत करून दिता आणि भाव भयणीनो आम्ही वाचता तुझी आणि म्हणजे आमची जट्टी जाताना ती कशी जाता ऐका उघडापणाच्या बुकांत अवस्वर 20 आणि ओळ 11 आता 15 ऐका बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 20:11-15 निमाने जट्टी जाताना कितें जाता कसो लेख कितें म्हणटात व्यवस्था या कसो लेख परिणाम कसो लेख शिस्त या कितें म्हणटात सिच्युएशन म्हणटा आम्ही ऐका वातावरण उपरांत एक वड दवे शियासन आणि ताचेर बसून आसलो प्रत्येक तू आणि हा आम्ही मुखार असताना या उभे रावताना कितें जातले वड एक शिंहासन आमच्या मुखार असतले न्ही आणि ताचेर बसून आसलो ताका हावे पळयलो आणि त्या सिंहासनाचेर एकलो बसून आसतलो भूमी आणि आकाश ताचे मुकली फोळण गेली भूमी आणि सगळं आकाशत ताच्या मुकलो फोळण म्हणजे नाश कर गेली आणि नपैंस झाली आणि ती नपैंस झाली मेल्ली वडा आणि लाना शियासना हुजीर उभी असली सगळी मेल्ली लाना या वडा या कोण सगळी अंतरलेली सगळी त्या शिंहासना मुखार उभी झाली हावें पळयले हे हांवें पळयले म्हणटा सांजू हांव तेद्वा पुस्तकां उघडली आणि बुक पुस्तकां उघडली शेकी आणि एक पुस्तक उघडले आणि एक पुस्तक विंगडस ते उघडले हेंच जिवीताचे पुस्तक ते जाऊन असले जिवीताचे कोणाचे नाव बरोवन असले तेच जिवीताचे पुस्तक तशेंच पुस्तकांनी बरोवन गल्ल्या मनशाच्या कृत्या प्रकार मेल्ल्यांची जडती झाली सगळ्यांची हर एक बरोवन घाला तुम्ही आदारलेले बरेय बरोवन घाला तुम्ही आदारलेले वायटी बरोवन घाला त्या प्रमाणे मनशांची जडती झाली देखून भावा भयणीन तुका आणि म्हाका देवान हंगासर दवरला हा बरे आदारूंक देखून हांवें तुमकां सांगला सबारपुडी सांगला तू आणि हांव जल्मताना आम्ही कोणाय खातीर जल्मोंक ना हांव आणि तू आम्ही मरताना कोणाय खातीर आम्ही मरा ना पूण हांव आणि तू आम्ही जियेताना आम्ही हेरां खातीर जियेसे म्हणून तुका आणि म्हाका आमकां देवान रचला वेन यू आर बॉर्न यू आर बॉर्न फॉर नो वन वेन यू डाय फॉर नो वन बट वेन यू कॅन लिव्ह फॉर एव्हरी वन देखून देवान तुका आणि म्हाका आमकां रचला देखून बरें कितलें बरें आदारूंक आसा प्राळाय येता या ना तें गरजेचें न्ही भुंयकांबण्यो जातात या ना तें गरजेचें न्ही या सुनामी येता आनी आमकां लुटून व्हरता म्हणलें गरजेचें न्ही या गडगडो जगला आनी मारना आमी भुमीक शेवटाता म्हणलें गरजेचें न्ही पूण एक दीस तुका आनी म्हाका जावं पुरो आज या फाल्यां आनी मुखार खंडीत वसोंक आसा आनी ताजे मुखार उबें रावंक आसा हें मतीन दवरया कोरीन घरां पयल्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 4 आणि ओळ 3-5 सांपावल आमकां सांगता देखून आम्ही हंगा एकामेकाची जट्टी करची गरज ना आणि करूंक नजो ऐका तुजी आणि म्हजी आमची जट्टी करच्या त्या जेजू मुखार आम्ही उभे रावंक आसा म्हणलें तो आमकां जागृत सांगता ऐका कोरीन घरां पयल्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 4 ओळ 3-5 पूण म्हजेच विशान सांगचे जाल्यार हांव तुम्ही करतात ते जर्तेची जावं मनशाच्या खंयच्याही नीती सभेच्या तिरपाची जावं कांयच पर्वा करिना आयकाले तुम्ही म्हजी जट्टी करतात हांव ताची पर्वा करिना नीतीदार म्हजी जट्टी करतात हांव ताची पर्वा करिना मुनसुबेदार म्हजी जट्टी करतात थंग कांय हांव कांयच तांची पर्वा करिना
कित्याक मुखार एका मुजीस लेगून हांव जर्ती करिना मुजीस लेगून हांव जर्ती करिना म्हणटा सांग पावल कित्याक मुझे अंतस्करण मुझेर गुंड्या गुन्याव मांडिना हे नीज मुझे अंतस्करण मुझेर गुन्याव मांडिना हे नीज तरी हाचे वरवी हांव गुन्या नवीन म्हूण जायना मुझे अंतस्करण मुझी नीत करिना जर्ती करिना हाजो मतलब तूं न्हयंगी हांव गुन्याव वीन आसा म्हणून कित्याक मुझी जर्ती करतलो एकलोस मुझी जर्ती करतलो एकलोस सोमी तो जावन आसा सोमी ताजे मुखार आमी रावंक आसा लेख दिवंक आसा देखून सोमया मुखार तुवें आनी हांवें रावंक आसा देखून भाव भयणीनो ही म्हजी जट्टी करता ती म्हजी जट्टी करता तो म्हाका न्याय करता तो म्हाका तीर्प दिता आजी हांव परवस करिना म्हणटा सांग पावल देखून तुमी कोणी नीत करता कोणी न्याय करता म्हण तांच्या फाटल्यान वसनाकात नीत करसो न्याय करसो एकलो आसा ताका घट्ट धरा आनी तुमी कोणाची नीत न्याय जट्टी करिनाकात कित्याक जकोबाच्या पत्रांत आवस्वर 2:13 आमकां सांगता जेम्स चॅप्टर 2:13 जकोबाच्या पत्रांत आवस्वर 2:13 कित्याक जाणे दया दाखोवंक ना ताची दया विणे नीत जातली देखून संवसारांत आसतना हांवें सांगलें तुमकां बरें आदारा बरें आदारा दया दाखया मोग दाखया मायपास दाखया काकळू दाखया आनी जर तर तूं सुद्दां दया दाखयनाय देवाचे उतार सांगता ताजे मुखार उबें रावतना देवी तुका दया दाखचे नासतना तुजी जट्टी करतलो देखून जसो तुमचो सर्गीसो बाप भोव बरो तुमी जाय जय बरे ह्या लुकाच्या वांजेलांत आवासवर 6:30 आमकां सांगता लूक 6:36 कसो तुमचो सर्गीसो बाप सर दयाळ तुमी जाया सर दयाळ देखून तुज्या दयाळ्या वरवीं तुज्या मोगा वरवीं तुज्या मायपासा वरवीं तुज्या काकुलते वरवीं तुज्या कालतेपणा वरवीं तुज्या बळ्यापणा वरवीं तुज्या सद्यापणा वरवीं तूं कशें हांगा हेरांक देखताय त्या प्रमाणे थंय उबो आसतना देव तुका देखतलो देखून मुखार आमी वचता रोमागेरां बयल्या पत्रांत आवासवर 14:10 रोमन्स 14:10 देवाचे उतर आमकां सांगता तुज्या भावाची तूं जट्टी खरी नाका म्हणटा सांग पावला आयका तर कितें म्हूण तुज्या भावाची जर्ती करूंक तूं फुडें सरताय कित्याक तूं तुज्या भावाची जर्ती करूंक फुडें सरताय वा कितें म्हूण तूं ताची बेपरवा करताय कित्याक म्हूण तूं ताची बेपरवा करताय आमकां समेस्तांक देवाचे निती सद्रे हुजीर जर्तेक रावोंक आसतले आयकलें गी सगळ्यांक आमकां सर्वांक देवाचे निती सभे मुखार त्या सद्रेक म्हणजे त्या लायनीर रावंक आसतले देखून कोणाची हांगा नीत करूंक वसा नाकात कोणाची नीत करूंक वसा नाकात बदलाक देवाचे उतर आमकां सांगता तुमचीच तुमी जट्टी करा कोरिन घरां पयल्या पयल्या पत्रांत आवस्वर 1 Corinthians 11:31 तुमचीच तुमी जट्टी करा म्हणटा देवाचे उतर आयका दुसऱ्यांची जट्टी करूंक वसा नाकात तुमचीच तुमी जट्टी करा पूण आमी आमचीच पयले जट्टी केल्ली जाल्यार हे परी देवाची जट्टे काल आमी येती नाव पळ्यानी गे आमी आमचेच पयले आमी जट्टी केली जाल्यार देवाच्या जट्टे काल आमी येते नाव पळ्यानी गे जेजूच्या उजव्याक आनी दाव्या दोगां सोरां उमकाळयले वय मू एकलो कितें अहंकार उलयलो आनी एकलो ताच्या पाताक वळखूंक लागलो ताजेच ताणें जट्टी केली आमी जाल्यार केल्ल्या कर्माक शिक्षा जोडल्या तुज्या राजांत आसतना म्हाकाय म्हजोय उडास कर म्हणा वय मू ताणें ताजीच जट्टी केली आनी ताका जेजून कितें म्हळें आजच तूं म्हजे सवें वांयकुटान आसतलो वय मू पूण आनी एका स्वरान अहंकार दाखयलो हांव तूं म्हणटाय साद म्हणून पळया न्ही ताजीच ताणें जट्टी करचे बदलाक जेजूची ताणें जट्टी केली आनी ताका फावो जालें केस्त देखून भावा भयणीनो मोर्न म्हळ्यार तुका आनी म्हाका आमकां कोणाक सुखाना देखून भावां भयणीनो हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां जावं परत तूं एक ल्हानसो जोक तरणाट्या जॉनीचे काजार जाताना अंकार रोणीक गुरकारा म्हणालो रोणी नेक्स्ट चान्स तुजे रे जॉनीक मेळ्ळी बायल आनी नेक्स्ट चान्स तुजे म्हणटाना वैगी गुरकारामा म्हणालो रोणी दुसऱ्या हप्त्यांत वाड्यांतलो म्हातारो मेलो आनी म्हाताऱ्याक माते पळयतना वो तरणाटो रोणी गुरकारा माडे म्हणटा गुरकारामा गुरकारामा आब मेलो नेक्स्ट चान्स तुजे
म्हळ्यार तो मातारो आनी वय मातारो मातारा फाटल्यान मातारो येता म्हणून चिंतून वो म्हणटा गुरकारामाक गुरकारामाक जॉनीचे काजार जाले उपरांत तुजे रॉनीचे नेंगी बाबा भयणीन हांवें ओडोल तुमकां सांगलें बापायन पयले मोराजे म्हण ना पूत पयले मोरो पुरो दुवेन पयले मोराजे म्हणून आवय रक्त जाल्यार आवय पयले मरता भिये नाकात देखून तुजी प्राय न्ही तुजें मोर्न देखून बाबा भयणून कितें केदाळाक कशें घडटा म्हळ्यार आमी नेनाव पूण आमी तयार आसूंक जाय कोण सुमेच्या हातांत आसा कोण सुमेच्या एकवटांत आसा कोण सुमेच्या मोगांत आसा कोण उजवाडांत आसा कोण कुरपेंत आसा कोण सतांत आसा कोण नितींत आसा कोण देवाच्या हातांत आसा ताका खंयच्याय कडेन मोर्न आयल्यार कांयच भेना डॉमनीक सावियो भितर सावियो बरी आमी म्हणयेत केदना येवं दी हांव तयार आसा म्हज्या सोम्या संगी वचूंक हांव राखोन आसा म्हणून तो तयार आसलो देखून भावा भयणीन आमी तयार रावया भिवचे न्ही कुडीच्या मोर्नाक हांवें तुवें आमी भियेसे आमच्या आत्म्याच्या मोर्नाक आनी ते नाश करता कोण पाताक देवा विरोध आनी पेल्या विरोध आदरलेली हर एक पाताक आमकां आमचो आत्मो नाश करन सस्नच्या कॅस्तीक एमकोंडाक व्हरता म्हणलें समजून घेवया आमेन